देव बरो दीस दिवंक तुमकां सोमेस्तांक हेची शुभ वार्ता जर तर आमी नियाळ केल्यार जेजू आपल्या शिसांक सांगता, तुम्ही मागतना अनभावार्थे बरी जायते बडबड नाकात. यथेश्ट म्हणून मागणी केल्यार देव ती आयकता म्हणून ते चिंतात, पूण तुम्ही तशें करिनाकात. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, कोणा थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय. तो कोण जाता? अनभावार्थी जाता. क्रिस्ताचो आत्मो कोणा थंय ना तो क्रिस्ताचो न्हय, तो अनभावार्थी. देवाचे उतर क्लियरली सांगता, देवाक आराधन करतल्यांनी आत्म्यान आणि सातान आराधन करी जाय. म्हूण बाप आशेता आनी असले बापाक खरे आराधक जाय म्हणून बापी आशेता आनी ते खंडीत आराधन ह्या मागणें देव मानवता. आमकां हो पवित्र आत्मो कसो मेळ्ळो? सताचो संदेश म्हणजे थार हाडान आयिल्ली शुभ वार्ता. खंयची ती थार हाडान आयिल्ली शुभ वार्ता? म्हज्या बदलाक जेजू ह्या संवसाराक मनीस जावन बापा करियेक काल जावन देवाचे उपादेश नियमां सगळीं पाळण त्या कुर्सार म्हज्या बदलाक मेलो आनी तिसऱ्या दिसा परते पुन्हा जिवन जालो. म्हणून असली सताची शुभ वार्ता आमी आयकून आमी ती स्विकार केली. स्विकार केल्ले वरवीं देवान बसायिल्लो तो पवित्र आत्मो, देवान वाग्दान केल्लो ह्या बसायिल्लो पवित्र आत्मो म्हाका मेळ्ळो स्विकार केल्ले वरवीं. अशें म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळो. आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर ह्या पवित्र आत्मो हर एक जाणा आसा. बापाचे योजन, बापाचे उद्देश, बापाचे काळजाची आशा हर एक जाणा आसा. आनी हो पवित्र आत्मो म्हजे थंय आयिल्ल्या वेळार म्हाका अब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक एक अवकाश मेळ्ळा. हे जेजू क्रिस्ता मुखांतर मेळ्ळो. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर बापाची खुशी कितें जावन आसा सरकार. कोणायनी ना जावन तो बघा हर एकल्यानी सासणीक जिवी जोडी जाय. बापाचे योजना, बापाची खुशी, बापाचे उद्देश हर एक पवित्र आत्मो जाणा आसा. कोण जाणा आसा? केवल पवित्र आत्मो मात्र. आनी तो पवित्र आत्मो म्हजे भितर येताना बापाची खुशी म्हाका करूंक जाता. नाजाल्यार बापाची खुशी आमकां करूंक जायना. जायतले आमी पळयता 8 क्विंटू लेक्का केल्ला बापाची खुशी. 8 क्विंटू लेक्का केला. केळाक आसा बाप, पूण खेळोंक ना तो. केळाक आसा पूण खेळोंक ना. तशें जालां आमच्या जिवितांत. आनी तितले मात्र न्ही, हेरांक आमकां भोगसूंक जाता. कशें बापान म्हाका भोगशिलां. हांव पातकी आसतना, हांव सर्गाक योग्य न्हय, हांव बापाचो पूत जावंक योग्य न्हय. त्या वेळार ताच्या पुताकच दिवन, पुताकच म्हाका दिवन त्या कुर्सार मोरून म्हाका ताणें भोगशिलां न्हय. आनी हें व्हडलें देवान केल्लें एक अद्भुत जावन आसा. म्हाका देवान स्विकार केल्लें आनी तशेंच म्हाका हेरांक भोगसूंक जाता. मोगाच्या भाऊ भयणीनो, एक खरो संबंद दवरूंक जाता बापा थंय आनी पेल्या थंय. आनी ही सताची शुभ वार्ता सगळ्यांकी म्हाका परगट करूंक जाता. आमेन.